हांव संजय सरमळकार आनी धन्यवाद तुमकां चॅनलाक की आयिल्ल्या बद्दल. म्हजें 24 नंबर वॉर्ड आनी म्हजें कॅमेरा हें सिंबॉल. आतां म्हजे मुद्दे म्हणजे कितें सांग, doctor at residence for senior citizen and patient, doctor visit आज ना. पणजेन एकूय पब्लीक हॉस्पिटल ना. हळू हळू ही काबार जाली. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्ले ते काबार जाले. भुरगे खेळना, ते गांजा ओडूंक लागल्या. हे कोण पळयतलो? आयज पार्कींग आसा, पार्किंग एक लॉट आसा हांगा, मल्टी लेवल पार्कींग आसा, पण थंय पार्कींग जायना जाल्यार पणजे सिटीन येता आनी हे पणजेन सिटीन येता. पण हाज्या खातीर पणजे रेजिडंट्स जे 50 50 वर्साचे आसा, रावता, तेंची घरां आसा, तांची आपली गाडी लावपाक तांकां पयशे दिवचे पडटा आनी पयशे दिना जाल्यार दादागिरी करता, फुगोवन दाखयता. पाय पे पार्किंग केलें. हें कितें आसा, ही स्की ही चडश्यो ही कितें म्हणटा पळय, रेजोल्युशनां घेता, ही स्कॅमां घेता. ह्या हातून पणजेचें पाड पडिल्लें आसा. हे कासिनो आसा पळय, कसिनो हे आसा पळय, फक्त एक एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, पण पणजेकारांक भितर वचपाक थंय ना. पणजेकार भितर वताले ते पयलीं सोंपले, कळ्ळें? तें आतां पण कितें सांग, लोकांक हे कासिनो काडलेले जाय आनी कासिनो काडलेले जाय जाल्यार कासिनो खातीर आमी हें सारकें स्टडी करूंक जाय. पोल्युशन आसा, ताका मारपोल एक एजन्सी आसा, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजन्सी म्हणून आसा, ती सेंट्रल म्हणजे अमेरिकेच्यान आसा. ते कंट्रोल करता वॉटर, सी वॉटर आनी त्या खातीर कितें ओशन हें सगळें तें पळयता. आतां हें जाग्यार घालपाक हांव भितर सरलां. कित्या खातीर? एकूच वेश घेवन की हें तर जाग्यार घालता. परतून परतून 25 25 वर्सां तेच येता, तांच्या कडेन त्योच आयडिया आसा, कशें चोरप आनी कशें पणजेकारांक त्रासान घालप. आतां हें पणजेकारांक त्रासान घालप म्हणजे कितें सांग, तुमकां जर फर्स्ट म्हणलें कितें प्रायोरिटी डॉक्टर आसा. हांवें पेटिशन घातलें ना डॉक्टरा खातीर. डॉक्टर एक एवेलेबिलिटी जातली, पण तें हें जाता पळय, हें सीसीपींतल्यान रेजोल्युशन वचूंक जाय आनी सीसीपींतल्यान रेजोल्युशन वचून हें पणजेचो आमदार आंतोन्सियो मोन्सेरात हाणें हें फुडें व्हरूंक जाय. कित्याक सांग, तो एसेंब्लीन हें उलयत जाल्यार हेल्थ मिनिस्ट्रींतल्यान हें एमेंडमेंट येतलें आनी लोकांक घरा कडेन डॉक्टर मेळटलो. आनी सगळ्यांक हें म्हणलें कितें सांग, एक फेसिलिटी, हेल्थ फेसिलिटी ही मेजर आसा. गार्बेज डिस्पोजल हे बायंगिणी प्लांट, 350 लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाचें आहा, पण लोक रुमर्स घालता आनी दिशाभूल करता. हे कोण आसा आतां कासिनो काडा, कासिनो काडा. कासिनो खातीर आयज महाराष्ट्रान welcome आसा. आतां ही कितें म्हणटा पळय, मायनींग इंडस्ट्री, 350 कितें 36,000 कोटी म्हणल्यार मायनींग इंडस्ट्री बंद पडली. पण हें बंद पडीत फुडें हांगा एम्प्लॉयमेंटाक नाजाल्यार कोणाक टेनंट्स आहा, कोणाच्या घरान टेनंट्स आहा, तांकांय त्रास जातले. पण हें सगळें स्टडी करून हें जाग्यार घालपाक जाय. कासिनो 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 म्हणून जाय. इतलीं वर्सां ते आतां पांय जमून आसा, ते झट्ट करून काडूं शकना. ताका कितें आसा, सगळे लॉ आसा, ते आमी फोलो करूंक जाय. आनी हांव तुमचे कडेन एकूच मागता की 26 तारखेर 11, सॉरी सॉरी, सव 26 वॉर्ड, 11 मार्च, हें म्हगेलें सिंबॉल. 26 वॉर्डाचे सगळ्यांनी म्हजी एकूच विश्वास दवरचो आनी म्हाका वोट करचो.